गरीब लोक कशा रीतीने जियेतात हे आमच्या चीफ मिनिस्टराक कळपाक जाय। आसा मरे जे गव्हर्मेंट ऑफिसान म्हणजे मामलेदार ऑफिसान, पुलीस स्टेशनार जावं आनी डेप्युटी कलेक्टराक अशें जे ऑफिसांनी काम करतात पळय तांकां न्ही पगार सामको 3000 4000 कितली वर्सां जरी तरी ती काम करता जाय तांकां पगाराचो वाड जायना। तेंच्यांनी कितल्या फावटी तरी एप्लिकेशन दिलें आनी गव्हर्मेंटाक कळयलें, चीफ मिनिस्टराक कळयलें की आमकां पगार वाडय म्हणून। पळय ती सकाळी आतां सगळ्या ऑफिसांनी ती सारन मारता, कचरो व्हरून उडयता, मागीर ते टॉयलेटी धुता, ते उदक ना जाल्यार सकयलसून वयर उदक भरून व्हरता, अशें सगळें तेंचें बारीक बारीक काम चालू आसता। सबंद आदीस भर ती काम करता आनी तिनूच हजार तांकां पगार मेळटा। पण जे आमच्या बायलेन आमचे कडेन कंप्लेन केली की आपल्याक पगार वाडना, आतां आपणांनी जाणटी जाली, आपण कशें फुडें चलतले, कितें 3000 आपूण ते कितें खातालीच म्हणून फुडें आनी आपल्याक कांय ना, आतां सरकारूय आपल्याक कांय दिना। बरें ह्या बायलां जी पुलीस स्टेशनार बी सारन मारता, मामलेदार ऑफिसान बी सारन जी बायलां मारता पळय तांकां गृह आधार मेळना। कित्याक तर तांकां विचारलेलो तूं काम खंय करता, लोकांच्या घरान काम करता म्हटल्यार बरें आसा, ती जर ऑफिसांनी सारन मारता ना तुका पेन्शन मेळना म्हणटा। अशें करून न्ही तांकां पळय गृह आधार जे आसा ते सुद्दां त्या बायलांक मेळना म्हणून तेंची न्हू काकोड जाता। तेंच्यांनी कितले फावटी तरी सीएमांक कळयलें खंय, इवन आतां पुलीस स्टेशनार म्हणल्यार डीवायएसपी एसपी अशें सुद्दां सांगून पळयता। ते म्हणटा ना आमी सरकाराक धाडल्या तुजी फायल, तुजे सरकाराक धाडल्या, पण ती सरकाराची फायल काय वाडोवन पयशे येना, जावं तांकां पयशे वाडना आनी अशें करून कितें जाता ना त्या बायलांचे म्हारगायच्या हितून सामकें हाल जाता। हांव सरकाराक विचारूंक सोदता की 3000 आनी 4000 कितें बायलांची पोटां घर चलोवपाचें आसा, हेका लागून सरकारान खरें म्हणल्यार एटलिस्ट तांकां 10,000 तरी सारण मारता। कितें म्हणटा 10,000 तरी तांकां पेमेंट दिवपाक जाय, तरूच तो इतले जाता। प्रत्येक वेळा न्ही गव्हर्मेंटाचे पयशे वाडटा, कारखान्यान काम करता तेजे पयशे वाडटा, खंय प्रायवेट घरान सुद्दां कोणाच्या घरान आयदनां बिदनां घासता जाल्यार ना मॅडम तुमगेर फॅमिली चड जाली आमकां पगार वाडय म्हणून थंयूय पगार वाडटा। पण ही जी पुलीस स्टेशनार जावं मामलेदार ऑफिसान, डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान जी बायलां सारण मारतात पळय त्यांचो पगार वाड जायना। तो 3000 4000 तेज्या वयर तो पावलोच ना। चीफ मिनिस्टराच्या घरान सुद्दां जे काम करतात तांकां सुद्दां 10,000 पगार आसतलो, बस चीफ मिनिस्टर चिंतूंक जाय आपल्याक तेणे 2-2 लाख 3-3 लाख वाडयल्या। बेश्टे तुमी कांय करिना, लोकांक तुमी त्रास करतात, वयल्यान तुमचो पगार एज ए MLA 5-5 वर्सां उपरांत तुमकां पेन्शन, तुमी तुमची पोटगी सगळें भरता, मागीर गरीब लोकांचें कितें? म्हणून आमचें जाल्यार सीएमाक रिक्वेस्ट आहा की अशा रितीनी हें सगळें पळय चल्लां, गरीब लोकांक 3000 धरून तेंचे वर्सां बाबडे तांकां तितून चलयता, तेजेर पगार वाड जावपाक जाय आनी त्या लोकांक खंय तरी आधार मेळपाक जाय। ती बायलां बाबडी सदांच पांया पडटात, केन्नाय मॅडम आमकां लागून केन्ना उलय न्ही, आमकां लागून कितें कर मगे सांग न्ही, आमी लेटरां दिल्या। एक ती आधार पणजे जर आझाद मैदानार वचत ती बाबडी मामलेदारांतली बायल आसा ती सदां येवन रडटा, मॅडम तूं म्हाका लागून केन्ना उलयतली, म्हाजे केन्ना म्हाका पगार वाडटलो, म्हाजो भुरगो आसा तो अपंग आसा आनी त्या भुरग्याक म्हाका पळोवपाक जाय आनी 3000 आपूण कितें करूं, आनी सबंद दीस म्हाका हांगा दवरतात आनी म्हाका दुसरे कडेन खंय काम करूंक मेळना, अशी तेंची हालत जाल्या। म्हणजे एक जर सारण मारूनच जर वयता जाय टॉयलेट धुले बेगीन गेले दुसरे कडेन आनी खंय काम करता जाल्यार ती गजाल वेगळी आसली। पण कितें जाता फूल डे तांकां ते पुलीस स्टेशनार जावं मामलेदार ऑफिसान थंय तांकां रावचें पडटा, असल्यांनी ना तांकां दुसरे कडेन काम करचें पडटा ना तांकां पगारूय वाडना। हें खरें म्हणजे बारकायेनी चिंतपाची गरज आसा, कित्याक एक गरीब लोक कशा रितीनी जियेतात हें आमच्या चीफ मिनिस्टराक कळपाक जाय की चीफ मिनिस्टरान हे पगार वाडून ना जाल्यार ती रिटायर तांकां जर कामावयले काडटा जाय जाल्यार 1-2-3 लाख तांकां दिवपाचे, ते तरी तांकां करपाचें आनी तांकां कितें समाधान तांकां जातलें अशें आमकां दिसता। म्हणजे ती आतां समज सोडलें तांकां काम, तांकां सोडलें आनी दुसऱ्या कोणाक जर घेता 5 लाख 3 लाख कितें तरी सरकारान तांकां दिवचें, जेणे करून तेंच्यांनी फिक्स डिपॉझीट धरून कितें तेंचें पोट चलतलें म्हणून। यो बरें।